4,000 लोकांक जेवण. अध्याय 8. त्या दिसांनी अनेक संदर्भार व्हड एक लोका जमो एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेदवा आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजून तांचे लागीं म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका चुरचुरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसां हांव म्हज्या सांगाता ती रावल्यांत आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांय ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेताना वाटेर ती तंग जातीत. तांचे मदली थोडीं पयस थावन आयल्यांत. ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा हे एकसुरे सुवातेर तांकां उंडयांनी दादोशी करूंक कोणाक साद जायत. तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? विचारी जेजू. 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तितल्यार लोकांक धरणीर बसूंक ताणें फर्मायलें. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिले. शिसांनी ते लोकांक वाडले. थोड्यो ल्हान मासल्योय तांचे लागीं आसल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद घालिया उपरांत त्योय लोकांक वाडूंक सांगलें. ती सगळीं जेवली आनी दादोशी जाली. खावन उरल्ले कुडके आरावन काडटना 7 दाली भरली. जेवलो लोक चडुणे 4,000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडली आनी तो आपल्या शिसा सांगाता मचव्यार चडून दालमानुता गांवांक पैण धरून गेलो. फारिजेव खुणा मागतात. तशें आसता थोडे फारिजेव जेजू सरशी आयले आनी ताचे लागीं तर्काक रावले. ताका पारखून पळेवचे खातीर ताचे लागची एक दैवीक खुणा मागी लागले. इतले आयकून आपल्या जिवा भितरच सुस्कारून तो म्हणालो, ही संतत कितें म्हूण खुणा मागता? हे संततेक खुणा बिलकूल मेळची ना म्हणून हांव तुमकां खंडीत सांगतां. तितल्यार तांकां पाट घालन तो परत्यान मचव्यार चडलो आनी पेले तडीक उतरलो. फारिजेवांच्या खमीरा विशयान चत्राय. आनी आतां शीस उंडे हाडूंक विसरलेले. मचव्यान तांचे लागीं एका वयर उंडो नातल्लो. अशें आसता जेजू तांकां चत्राय सांगून म्हणालो, पळया, फारिजेवांची आनी तशेंच हेरोदीच्या खमीराची चत्राय घेया. आनी शीस एकामेकाक तर्क कर म्हणाले. आमचे लागची उंडे नात देखून तो अशें म्हणटा जायजय. पूण जेजू हें जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमचे लागीं उंडे नात म्हूण तुमी कित्याक चिंता करतात? आजुनूय तुमकां समजना? तुमकां तितलीय पारखूंक कळना? तुमची मत तितली दाड्डी जाल्या? दोळे आसून तुमकां दिसना आनी कान आसून तुमकां आयकना आनी तुमकां उगडास ना? 5 उंडे 5,000 हांवें मोडून दिल्ल्या वेळार कितली दाली कुडके तुमी भरून काडले? 12 म्हणून तांणी जाप दिली. आनी 7 उंडे 4,000 हांवें मोडून दिल्ल्या वेळार कितली दाली कुडके तुमी भरून काडले? 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तवळ तो तांकां म्हणालो, कशें तर आनिकी तुमकां समजना? बेतसायदांत कुडयांक दिश्ट दिता. अशें ते बेतसायदाक येवन पावले. थंय थोड्या जाणांनी एक कुडयाक जेजू सरशी हाडलो आनी ताणें ताका आपडी जाय म्हणून ते पराती लागले. जेजून त्या कुडयाचो हात धरून ताका हाडले भायर आपोवन व्हेलो. थंय ताच्या दोळ्यांक थिंपी लावन ताणें ताचेर आपले हात दवरले आनी कांय पुणी तुका दिसता म्हणून ताचे लागीं विचारलें. आनी ताची दिश्ट फाटीं येवंक सुरू जाली तितलीच. ताणें जाप दिवन म्हळें, मनीस म्हाका दिसतात पूण रूख चलल्ले बरी म्हाका दिसतात. तवळ जेजून परत्यान ताच्या दोळ्यांचेर आपले हात दवरले आनी तेदवा ताका सारकें दिसूंक सुरू जालें. तो बरो जालो आनी आतां सर्व वस्तू ताका स्पश्ट दिसूंक लागल्यो. आनी जेजून ताका घरा फाटीं धाड म्हळें, हळ्ळेक बी वेशी जाल्यार ही गजाल कोणाकीय सांगी नाका. जेजू विशयान पेद्रूची साक्स. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगाता सेजरिया फिलिपी नांवाच्या शहरा भोंवतणीच्या हळयांक भायर सरून गेलो. वाटेर आसतना आपल्या शिसा लागीं ताणें विचारलें, हांव कोण म्हूण लोक म्हणटा? तांणी ताका जाप दिली, थोडे तूं स्नानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर तूं प्रवादियां मदलो एकलो म्हणटात.
तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? पेद्रून ताका जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त. तेदवा आपल्या विशयांत कोणाकीय तांणी सांगिनाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. जेजू आपल्या मरणा आनी जिवंतपणा विशयांत उलयता. आनी आतां मनशा पुतान कश्ट सोंसची मातबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रियांनी ताका तिरस्कार करची, ताका जिवेशी मारची आनी तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठची गरज म्हणून तो आपल्या शिसांक शिकोवंक लागलो. तितल्यार पेद्रू ताका कुशीन आपोवन बेस्टावंक लागलो. पूण तो फाटीं सर आपल्या शिसां मुखार पेद्रूक बेस्टावन म्हणालो, मुजे सरशिलो पयस सर सैताना. देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता आपोवन तो म्हणालो, कोणीय मनीस म्हजो फाटलाव करूंक खुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवन आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वांचोवन सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी सुवाते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजातली वाटायता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगलो संवसार जोडलोच म्हणया, हातूंत तर ताका कितें फायदो? आपलो जीव फाटीं जोडूंक मनीस कितें दिवंक शकत? ह्या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकवणेक लसता ताका मनशापूत भाग्यवंत देवदूतां सांगाता आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो.